वास्कोचे आमदार कृष्णा साळकार हांणी सांचमोळ्याच्या गणपती देवळा लागसरच्या नलाचे गाळ काडपाच्या आनी जिर्णोद्धाराच्या कामाचे उक्तावण केले। थळाव्या लोकांच्या मतान अशे व्हड प्रमाणात नितळसाण आनी जिर्णोद्धार करपाचे काम निमाणे 1980 वर्सा सुमार 5 दशकां आदीं सुरू केल्ले। वर्सा भितर व्हड प्रमाणात गाळ जमून आडखळ येवप हाका लागून खास करून पावसाच्या दिसांनी हुंवार येवपाचो हुस्को निर्माण जाल्लो। नव्यान पुराय जाल्ल्या गाळ काडपाच्या कामाक लागून उदकाचो प्रवाह खूब सुदारतलो आनी बायणां आनी भोंवतणच्या वाठारांनी उदक भरपाचो धोको उणो जातलो अशें आमदारान सांगलें। आज आमी हांगा सांचमोळे ह्या भागान हो नल्ला इनॉग्रेशन करपाक आयिल्ले आनी जशें आतांच राजून सांगलें हो म्हणजे शेख हसनाच्या टायमाक म्हणजे 1918 बांदिल्लो नल्ला आसा। हो कॉलॅप्स जावन जावन ओवर अ पिरियड ऑफ टायम डिटेरियोरेट जालो, कॉलॅप्स जालो, माती भरली आनी जावनाशिल्लो। आनी मेन म्हणल्यार हो फूल जो नल्ला आसा हे सगळें जें उदक आसा तें ह्या नल्लांसून वचून मागीर दर्यान वता आनी त्या खातीर हो करप खूब गरजेचो आशिल्लो आनी त्या खातीर आज इनॉग्रेशन जाता आसतना खूब बरें दिसता। हांवें मयूर जो WRDचो इंजिनियर आसा ताकाय सांगला थोडो एक स्ट्रेच आशिल्लो तो मातसो आमकां मिस जाल्लो, तो घेवन आशिल्लो एस्टिमेटान, तोय म्हणून सांगला ह्या कामा बरोबरूच कंप्लीट कर कित्याक हो एक कनेक्टींग नल्ला आसा आनी मेजर काम करून सपोज एक थोडो भाग उरलो जाल्यार ताजो वायट परिणाम जावपाक शकता, नाजाल्यार ज्या हेतून आमी तो बांदला तो साध्य जावंक शकना। आजूच हांव आतां आमची कॅबिनेट चालू आसा आतां म्हणजे 12 सुमार तेन्ना मिनिस्टराक मेळून तोय बी स्ट्रेच ह्याच कामान घेवपाचो हांव प्रपोज करतलो आनी हो एक कंप्लीट जातलो कित्याक हो इम्पॉर्टंट नल्ला आशिल्लो। लोकांच्या घरांनी उदक वतालें। हांगा जेन्ना हांव इलेक्शनाक पयलीं पसून आयिल्लो तेन्ना पसून ताणें म्हाका रिक्वेस्ट केल्ली की हो बांदा म्हणून आमी खुबशीं कामां WRDनसून घाल्ली पूण तो हो मातसो डिले जालो कित्याक थोडी इम्पॉर्टंट कामां तेवटेनूय उरली। पूण आज बरें दिसता जेन्ना हो कंप्लीट जाता आनी ह्या सांचमोळे भागा भितर होच न्ही तर पयर आमी आनी एक इनॉग्रेशन केलें अशें आनी 3 इनॉग्रेशन्स पेंडींग आसा। कनेक्टिविटी स्ट्रॉंग वॉटर ट्रेन कनेक्टिविटी आसप ही खूब इम्पॉर्टंट आसा, नाल्यार एकूच नल्ला केलो आनी ताका वाटूच ना तशें जावंक शकना। करता जाल्यार फूल वॉर्डाची जें उदक आसता ताका कनेक्टिविटी करून तें दर्यान वेवस्थीत पावता अशें आमची पळोवपाची आसा। आज हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा जे जे हांगा आसा। आमदार कृष्णा साळकार हांच्या सक्रीय पद्दतीची आनी बऱ्याच काळा सावन प्रलंबीत आशिल्ल्या नागरी प्रश्नाचेर उपाय काडपा खातीर केल्ल्या समर्पणाची थंयच्या रहिवाशांनी तोखणाय केली। हांव सगळ्यांक हांगा उपस्थित सगळे आमचे वॉर्ड 11 जे आनी जे आमचे वास्को MLA राजी सर सो तांकां सगळ्यांक चड देव बरें कर म्हणटा। हें जें आमचे हांगासरलें काम जें आमी हातीन घेतलेलें हांव तांकां सदांच फाटल्यान लागतलो। हें काम करून म्हाका कशें तरी दिवपाक जाय म्हणून कित्याक एवरी इयर आमकां त्रास जाताले, हांगासरले रहिवासी कोण हांव तांकां त्रास जाताले आनी उदक भरतालें तांच्या घरान वयतालें। हेजें एकदां इनॉग्रेशन जाल्लें पूण काही कारणास्तव म्हाका खबर ना, हांवें सराक सुद्दां म्हणलेलें कित्याक लागून काम तें जावना। हें सुद्दां फातर सुद्दां लायलो तो नांवाक बीन घालून पूण जावनासलें काम तें। सो हांव तेन्नाच्यान हांव जेन्ना कावन्सिलर जालो तेन्नाच्यान सराक सांगता हें कितें तरी करया आमी कितें करया म्हणून आनी मागीर तेंच्यांनी फॉलोअप करून तें आतां स्टार्ट जाता। म्हणजे आयच्यान तें आतां फावंडेशन घातल्या, फाल्यांच्यान स्टार्ट जातलें तें काम। सो हेंच काम अशें न्हू, म्हाज्या वार्डान भरपूर कामां आनी हांवें पळयल्यार सरान आतां आमचे वयर मागवण सुद्दां कामां केल्या तेणी म्हणजे तेज्या हितून म्हणजे तेजें आतां ही 5वें वर्स दिसता पूण इतलीं कामां जाल्या वास्को आमी पळयतात डेवलॉपमेंट। मेन म्हणल्यार रेल्वे ब्रीज एक इतलो पेंडींग इशू जाल्लो खरेंच आनी सगळे एप्रिशिएट करतात। आतां हेज्या फुडें खबर ना आनीय कामां आहा तेंची भरपूर आहा कामां पेंडींग उरल्या आनी ती आतां आमी ब्युटिफिकेशन ऑफ गोम्स आनी ते स्वतंत्र पात आतां आमी हातीन घेतलेले आसा ते सुद्दां आमी पळयता। आतां हांव केन्नाय मॅडमीक सांगतालो त्या डिवायडर रस्त्याचे डिवायडर एक झाड ना भितर कांय ना, डिवायडर म्हणून डिवायडर आहा नांवाक लोक केन्ना एंट्री जाता वास्को थंय ते डिवायडर पळयत जाल्यार म्हणजे एक वेगळेंच चित्र उबें रावतालें वास्को सिटी म्हणल्यार कितें ही काय म्हणून। सो ती एक इनिशिएटीव घेतलेली आसा सरांनी आनी तें जातलें एटलिस्ट म्हाका दिसता आनी एक 5-6 म्हयन्यान तरी मातशें काम म्हाका दिसता जातलें तें आनी जावपाक जाय तें।